आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनलावेल्यान आनी FM रेनबोचे वितरावणेंत आमच्या सगळ्या आयकप्यांक परतून एकदा माय मोगाचो येवकार. आयची कार्यावळ घेवन येता लायव्ह फोन इन कार्यावळ. आयचो विशय कातीची जतनाय. आमच्या स्टुडियोत आसात डॉक्टर अदिती महाजन आनी तुमच्या सांगातान आसा हांव चारुशिला. नमस्कार दोतोर. नमस्कार. कार्यावळींत तुम्ही तुमच्या व्यस्त शेड्युलांतल्यान आमकां टायम दिलो, वेळ दिलो म्हणून आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. दोतोर, तुमची वळख हांव आयकप्यांक करून दितां. आयकप्यानो, दोतोर अदिती पार्थ महाजन, BAMS गोमंतक आयुर्वेदीक कॉलेज. तांणी पंचकर्मा डिप्लोमा केला टिळक आयुर्वेद पुणे ह्या संस्थेंतल्यान, तर MD इन टॉक्सिकॉलॉजी. आमी दोतोर तुमच्या ह्या वेगवेगळ्या विशयांविशीं आमी जाणून घेवया. फुडें वतना तांकां अवॉर्ड्स फावो जाल्या. बेस्ट पर्सनॅलिटी अवॉर्ड गोमंतक आयुर्वेद कॉलेज, तशेंच गोवा स्कॉलर अवॉर्ड आनी स्कॉलरशीप बाय गोवा गव्हर्मेंट. आनी सध्या त्यो आपले स्वताचे अशें क्लिनीक चलयतात. असिस्टंट प्रोफेसर एट गोमंतक आयुर्वेदीक कॉलेज शिरोड्या हांगा तांणी काम केलां. टॉक्सिकॉलॉजी हो तांचो मुखेल विशय. दोतोर, परतून एकदा आमच्या स्टुडियोत तुमकां येवकार. थँक्यू. दोतोर, म्हाका न्ही अनेक प्रश्न आयिल्ले आसात. म्हाकाय तुमकां खूब प्रश्न विचारपाचे आसात. पूण कार्यावळीची सुरवात करतना हांव तुमकां विचारतां की ह्या क्षेत्रांत आयुर्वेद तुमी कशी पावली, म्हणजे तुमी कित्याक थरयलें? आय थिंक म्हाका दिसता सगळे डेस्टिनी पयलींच बरयल्लें आसता कांयशें. कित्याक हांव सामकें ल्हान आसतना सुटयेन मावशे कडेन वतालें आनी मावशी म्हाका विचारताय, तूं व्हडलें जालें की कितें जातलें? हांव सदां सांगप की हांव दोतोर जातलें. बट दॅट टायम म्हाका स्ट्रीम खबर नाशिल्ली. बट हांव 8वेन जेन्ना पावलें तेन्ना मात हांवें ठरयल्लें की हांव आयुर्वेदिकूच शिकतलें. कित्याक म्हाका पयलींच्यान भारतीय जी शास्त्रां आसा ताजी आवड खूब. म्हणून म्हाका दिसलें की जें आवडीचें आसा तें शिकलें जाल्यार हांव म्हजें जें स्ट्रीम आसा ऑर म्हजें जें प्रोफेशन आसा तें चड एन्जॉय करतलें. म्हणून हांवें 8वेनूच ठरयल्लें. आनी ताका लागून 12वेन म्हाका खरें एलोपॅथी MBBS करपाक एक सीट मेळटालो. पूण तरी आसून हांवें आयुर्वेद चूज केला आनी फुडें आयलां. सो तुमी म्हळें की भारतीय शास्त्रां तुमकां आवडटा आनी जे कितें शास्त्रोक्त आसा तें तुमकां आवडटा. सो तुमी आयुर्वेदान गेली आनी तुमचो हांव जो बायोडेटा वाचतालें तेन्ना ते अनेक शब्द आयले, म्हणजे पंचकर्म डिप्लोमा, मागीर टॉक्सिकॉलॉजी. हें कितें तर दोतोर? पंचकर्म म्हणल्यार पंचकर्म आनी टॉक्सिकॉलॉजी एक दुसऱ्याक दोनी पूरक आसात. टॉक्सिकॉलॉजी म्हणल्यार विशचिकित्सा. म्हणल्यार आयजकालच्या जगान आमच्या शरिरान वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान विशां वतात. उदकांतल्यान आसूं कॅमिकल्स, फुडान जे कितें स्प्रे केल्ले आसता तातूंतल्यान ऑर हवेंतल्यान. ही जी विशां ऑर टॉक्सिन्स एंटर करता आमच्या शरिरान वता, त्या टॉक्सिनाच्या फुडें कितें कितें ते डिजीज करतात आनी ती भायर कशी काडपाची हें शास्त्र म्हळ्यार टॉक्सिकॉलॉजी. तो पंचकर्म इज एन आन्सर फॉर टॉक्सिकॉलॉजी. आयुर्वेदान अशें एक प्रकारची चिकित्सा आसा की एकूच असो म्हाका दिसता युनीक फिचर आसा आयुर्वेदाचो की हे जे टॉक्सिन्स आसा, विशां आसा, ती जर शरिरान खंयी रावतात, एक दडून उरतात म्हणटात तशी, तांकां भायर काडपाचो एकूच जो पद्दत आसा ती म्हळ्यार पंचकर्म. दोतोर, तुमी म्हळें न्ही की विश आमच्या शरिरान वता, जावं ते मागीर आहारांतल्यान जावं हवेंतल्यान. एक देख दियात, उदाहरण दियात दोतोर. जशें की तुमी खंयचेय आतां वेजिटेबल्स घेतात, पानाचे लिफी वेजिटेबल्स आसात, तर तांकां कितें कीड लागपा नाका म्हणून तांचेर वेगवेगळ्या प्रकारचे कॅमिकल्स स्प्रेईंग जाता. हे कॅमिकल्स कितलेय धुले जाल्यार थोड्या फार प्रमाणान त्या भाजयेचेर आसताच. तर हे थोड्या प्रमाणान, एकदम मायन्यूट प्रमाणान सुद्धा ही जी विशां आसा ती जेन्ना शरिरान वता तेन्ना शरिरांतले जे कितें नॉर्मल घडणावळ्यो आसता त्यो डिस्टर्ब जावन मागीर कितें हॉर्मोनाक थोडी विशां मिमीक करता, थोडी विशां आसता ती सर्क्युलेशन बिगडयता. हे अशे प्रत्येक विशाचे वेगवेगळे डिस्टर्बन्सीस आमकां आमच्या शरिरान दिसतात. दोतोर, तुमी इतली शास्त्रोक्त पद्दतीन उत्तरां दिल्या आनी तुमी सादें उदाहरण दिलां की भाजयेचें. आमी कितें करतात, भाजी हाडली की धुतात. आतां धुवप आनी तें निवळ करप म्हणजे आमकां दिसता की तें जाता म्हणून, पूण तें अशें जायना. आनी तुमी म्हळें की पंचकर्मा ताजेर उपाय. सो दोतोर, हें कशें करप हें आमी जाणून घेवं. दोतोर, आमच्या आयकप्यांचे प्रश्न विचारच्या पयलीं
तुमच्याच जापेचो हांव प्रश्न विचारता हय. की पंचकर्मा म्हळ्यार एक्झॅक्टली कितें? हां, पंचकर्म म्हळ्यार कितें आसा, आमच्या शरिरान वेगवेगळे दोश वाडटात. आयुर्वेदान वात पित्त कफ हे दोश आसात, जावं आमी वोदोळ उलयला तशी वेगवेगळ्या प्रकारचे टॉक्झिन्स विशां आमच्या शरिरान आसता. तर हे जे थोड्यो गोश्टी आसता ज्यो शरिरान आमकां नाका, त्यो जर शरिरांतल्यान भायर काडपाच्यो जाल्यार ताजें उत्तर म्हळ्यार पंचकर्म. ते वेगवेगळ्या पद्दतीन करता. एक म्हळ्यार आमी म्हळ्यार गोंयान खूब पयलीं प्रत्येक घरान आजूताचें एक आयदन आसतालें, आजूत घेतालीं, आमी ताका बस्ती म्हणटा. सो तें एक प्रकारचें पंचकर्म, रिमुवींग द टॉक्झिन्स आउट फ्रॉम द लार्ज इंटेस्टायन. दोतोर आतां हे म्हणजे हांवें हो शब्द खूब तेंपान आयकलो, आतांच्या पिढीक खबरूच आसचें ना. ना So पळोवंक तुमच्या सुद्दां आयुर्वेद नासतलें. पद्दतीन अजुनूय हे आजूत प्रकार हय आसा. आसा आनी आमी ताका बस्ती म्हणटा. ओके. पावसाळ्यान तो करता आमी. आनी हाच्या बरोबर दुसरी पंचकर्मा आसा, जशें की विरेचन आसा, पर्गेशन दिता. खूब फावट मोशन जावन लिवर डिटॉक्सिफाय जाता तातून, जावं उलटी जावपाची वखदां दिता आनी तातून कफ आसत, पोटान स्टमक रिजनान खंयचे दोश आसत, टॉक्झिन्स आसत ते भायर काडटा. हाजेच बरोबर ब्लड लेटींग करता. तुमी जळू म्हणून एक हे आयकलें, पळयलां आसतलें, शेतान असतात त्यो. जळू लागले म्हणटात. हय, जळू लागले म्हणटा ते वायट रगत ओडून घेता. तर ही जी जळू आसा ती आमी मेडिसिनल म्हळ्यार वेगळी ती कल्चर करून ताका वाडयतात. आनी ह्यो जळू आमी स्कीन कितें प्रॉब्लम आसत जाल्यार ताजे हे जळू लावन आमी ताका ट्रिटमेंट दितात. नस्य आसा, नाकान तेल घालून मागीर सायनसान जे कितें साचिल्लो कफ आसता, थोड्यांक तकली दुखता, परते परते सायनस जाता, सो तो भायर काडपाक आमी नस्य करता, म्हळ्यार नाकांतल्यान ते दोश भायर काडपाचे. अशी खूब प्रकारची पंचकर्मा आसात. दोतोर आतां तुमी आजूतूच म्हळें किंवा हय. नाकातलेच म्हळें, हय. जाल्यार हें करपाक पेशंटाक एडमीट जावचें पडटा काय ना. जस्ट वच आनी यो? वच आनी यो केल्यार जाता. फक्त आमी केन्ना केन्ना एडमीट कित्याक सांगता, कित्याक डायट रेस्ट्रिक्शन्स आसता. जर घरा वचून पेशंट स्वताचो डायट व्यवस्थीत करता जायत जाल्यार ताणें घरा वचून डायट करून केल्यार जाता. म्हळ्यार ही क्लिनिकान येवन तो एक वरभर 1.5 वर तितलो वेळ काडटा, ताका मालिश करतात, स्टीम दिता, वाफ दिता आनी मागीर घरा वचून ताणें डायट आनी वखदां आसा कितें ती घेवपाची. दोतोर आनी ह्या पंचकर्म करपाक वयाची मर्यादा आसता? हय, म्हळ्यार तशें पळोवपाक गेल्यार जी मेजर पंचकर्मा आसा, जशें हांवें आतां विरेचन म्हणलें, जावं पर्गेशन म्हळ्यार पोट साफ जावपाचें, उलटी करपाचें, हें जें आसा तें 18 वर्सां वयर करता. पूण बस्ती आजूत बी जें आसा न्ही तें खंयच्या एजीचेर केल्यार जाता. म्हळ्यार आमी पेशंट पळोवन ताका खंयचें पंचकर्म बरें हें ठरोवन मागीर ते करतात. ओके. हय. खूब बरी म्हायती दोतोर तुमी टॉक्सिकेशन आनी पंचकर्मा ह्या विशयाचेर दिल्या. हय. दोतोर म्हजे एक लिसनर आसा भुमी तिळवे म्हणून, शी इज भरतनाट्यम डान्सर. अच्छा. ते कितें म्हणटा की आपल्याक मेकअप लावचो पडटा जो आपल्याक आवडना. हय. ते म्हणटा की कातीक फरक पडटा काय? हय, म्हळ्यार आपणें कितें करप म्हणजे ते ताजो प्रश्न कितें आसा की ते निवळ करता न्ही मेकअप रिमुवरान, बरोबर. सो पूण मागीर कितें करप आसता कात आपली बरी उरपाक? बरी उरपाक ती हांव भुमी भशेनूच आनीकूय आसतली जांकां खूब मेकअप यूज करचो पडटा तांच्या प्रोफेशनान. हांव तांकां दोन सदांच प्रकारची मनशां आसा न्ही, जी विदाउट मेकअप तांकां जमना. हय. सो तांकां ते कातीचे पडिल्ले आसा काय ना म्हाका खबर ना, पूण थोड्या लोकांक आवडना पूण तांकां तो लावचो पडटा. सो म्हाका दिसता की भुमी ह्या प्रकारान येता. हय, बरोबर. आनी अशें जेन्ना प्रोफेशन आसता तेन्ना आमी वेगळ्या प्रकारे आमच्या कातीची काळजी घेवपाक शकता. गोंयान कोणी पेशंट आसत जाल्यार हांव ताका कितें सांगता, सगळ्यांच्या घरा आजकाल हे काटेकोरीचें झाड आसता, एलोवेरा. तुमी ताजो जेल जे मदलो गर आसता न्ही, ट्रान्सपरंट जेल आसता, तो काडून एक 15 मिनटां जर सदां स्किनाक लायत फेसाच्या जाल्यार टॉक्झिन्सूय तुमचेर एफेक्ट चड करना. स्कीन तुमची जाय तितल्या प्रमाणान मॉइश्चरायज्ड उरता आनी ड्रायनेस जायना. जावं हें कितें वयल्यान जी तुमी जर कॅमिकल्स लायता आसत न्ही ताजो इफेक्ट जायना स्किनाचेर. सो हे एक सादो सोंपो उपाय. आनी ताज्याच बरोबर स्कीन केन्नाय जर बरी दवरपाचें न्ही जाल्यार सगळ्यान इजिली अवेलेबल आमच्या किचनांतलो घटक म्हळ्यार हळद. तर ती हळद जी आसा ती पाण्यान उदकान उकळून
ती सकाळच्या उपाशी पोटार जर घेतली, एक अर्द चमचोच हळद. केन्ना उकळप दोतोर? सकाळची 1 कप उदकान अर्द चमचो हळद घालून उकळपाची, च्या उकळतात तितलीच. हय. आणि ती गाळून जर घेयत न्ही जाल्यार स्कीन. केन्ना पिवप उदक? रोखडें सकाळचे उपाशी निराळ्या पोटार पिवपाचें. हय. सो पयलीं रातची बी करप ना, रातची करप ना, सकाळचेच करप आनी सकाळचेच निराळ्या पोटार ती पिवप. ताजो कितें फायदो दोतोर? ताजो कितें फायदो जाता म्हणल्यार खंयच्याय प्रकारचें इन्फेक्शन एक तर स्किनाक जायना, फंगल जावं बॅक्टेरियल जावं. आनी दुसरें म्हणल्यार ही जें कितें आमी आजकाल कॉस्मेटिक्स म्हणून वापरतात, तर हातुनूय कितें ना कितें प्रमाणान, थोड्या प्रमाणान प्रिझर्वेटिव्स आनी वेगळे कॅमिकल्स ही शरिराक आमच्या विशाच ती, टॉक्झिन्सूच. तर हाजो इफेक्ट जावचो न्ही आनी ती जर आमच्या स्किनांतल्यान आमच्या शरिरान भितर वतात जाल्यार ती भायर वचची थंयच्यान, म्हळ्यार तांचें डिटॉक्सिफिकेशन जावचें आमच्या शरिराचें, अशें म्हणून ह्या हळदीचें उदक घेवचें. ओके. सो दोतोर आतां पळया, भुमी तिळवेन आमकां प्रश्न विचारिल्लो मेकअपचो. ताका तुमचें उत्तर आशिल्लें की एलोवेराचो जो गर आसा तो सदां 15 मिनटां दिसांतल्यान लावन दवरपाचो. म्हणजे मेकअप म्हणजे प्रोग्राम आसता तेन्ना काय डेली? ओके. स्कीन बरी दवरपाक झाडांतल्यान तो दीख घेवप? हय, झाडांतल्यान दीख घेवप. म्हणल्यार हांगा अवेलेबल आसा न्ही. आतां कोणाक जर मेळना जायत जाल्यार ते एलोवेरा जेल मेळटा. पूण हांव सदांच सांगता की गोंयान सगळे तरेची झाडां अवेलेबल आसात. आनी आपल्याक जाय जाल्यार आपणे थोडे कष्ट घेवन ते करपाक जाय. हय. सगळेच कितें आपल्याक रेडीमेड मेळना. हय. फॉर स्कीन एस्पेशली इट इज, तुमी जितले कश्ट करता तितली स्कीन बरी उरता. दोतोर भुमी तिळवे हाका हांव धन्यवाद म्हणटा. ताणें हो प्रकार जरूर करचो आनी तुमी ताका जोडून सांगला की हळदीचें उदक डेली पिवप हें खूब गरजेचें. बरोबर. दोतोर, म्हज्या मनात एक प्रश्न आयलो विचारपाक. हां, सांगा. की अशें म्हणटात न्ही की उदक पिवप खूब गरजेचें. हय, बरोबर. मागीर हें उदक पिवप आमकां कात निवळ दवरपाक कितलो आदार दिता? हय. आनी जर अशें आसत जाल्यार तें कितलें पिवप? हां, आतां आयुर्वेदान कितें आसा, आमी न्ही एक गणीत मांडना 2 लिटर 3 लिटर अशें. तुमचें जशें शरीर वेगळें तशें प्रत्येकाचें शरीर वेगळें आसता. ताज्यो दिसभरान जावपी जे कितें एक्टिविटीज आसात त्यो वेगळ्यो आसता आनी ताज्या वयल्यान शरीरूच ठरयता की ताका कितलें उदक जाय तें. सो जितली तान लागता न्ही ताज्या परस मातशें चड उदक पिवपाक जाय आनी तितलेंच उदक पुरो जाता. म्हळ्यार खुबूय 4-5 लिटर दिसाक उदक पिवप इज नॉट गूड. कितें जाता, शरिरान जितलें उदक वॉटर रिटेन्शन जाता, सांचून उरता, तितलें आमचें शरीर न्ही इट बिकम्स मोर ससेप्टेबल टू इन्फेक्शन्स. खंयच्याय प्रकारची इन्फेक्शन शरिरान जर उदक धरून दवरला जायत जाल्यार इन्फेक्शन्स रोखडी जाता. म्हणून खुबूय चड उदक पिवप न्ही आनी सामकेंच कमी पिवप न्ही. म्हळ्यार थोडीं भुरगीं बी येता म्हजे कडेन स्कुलांतलीं, वॉटर बॉटल भरता 1 लिटराची, तशीच घरा हाडटा. अशेंय आसपाक जायना. बट योग्य प्रमाणान उदक पिवप हें काती खातीर खुबूच म्हत्वाचें आसा. म्हणजे दोतोर तुमी म्हळें न्ही की प्रत्येकाचें काम वेगळें. आतां जर समजा आमी वतान काम करता किंवा ट्रॅव्हल केलें जाल्यार नॅचरली तुमकां चड उदक लागतलें. आनी आमच्या सारकें स्टुडियोन एसीन बसून काम केलें जाल्यार उदक कमी लागतलें. पूण उदक पिवप हें खूब गरजेचें आसा. दोतोर, मना पासून धन्यवाद, तुमी प्रश्नांक जापो दीत. दोतोर, म्हजो मुखावेलो प्रश्न प्रभुदेसाय आमोणकार आमकां विचारता की चरक संहितेंत, आतां चरक संहिता कितें तें तुमी सांगचें पडटलें पयलीं. कातीची जतनाय घेवपाक कसले उपाय आसात काय म्हणून? बरें. चरक पंचकर्म हांवें आयकल्लें. आतां ही चरक संहिता. हय. आयुर्वेदान अशे 2-3 ग्रंथ आसात के खूब जुने ते आनी आमी ते टेक्स्ट बुक ऑर आमचे बायबल म्हणटा, गीता म्हणटा तशें वापरतात. तातूंतली एक चरक संहिता आनी तातूंत आयुर्वेदा बद्दलचे कन्सेप्ट्स हे खूब बऱ्या तरेन एक्सप्लेन केला. तर कातीची जतनाय ही चरक संहितेन कुष्ठ चिकित्सा म्हणून आसा. म्हळ्यार सगळेच कातीचे आजार एकठांय तांणी करून ताज्या वयर कितें उपाय करचो हे ह्या लेसन आसा, एक अध्याय आसा तातूंत भितर चरक संहितेन सांगलां. तर चरक महर्शीन सुरू करतनाच सगळ्याच कातीचे जे आजार आसा तांच्या फाटलीं कारणां कितें हें बऱ्या तरेन समजावन सांगलां.
आनी आमचे डायट आतां लोक विचारता की डायट कितें करपाचो कात बरी उरपाक, जाल्यार तें सगळें ताणें थंय समजायलां. आनी हें समजायतना ताणें हें सांगलां की विरुध्द आहार आमी म्हणटा की अनकम्पॅटेबल फूड्स एकामेका बरोबर जे बरोबर घेवन बरें डायजेस्ट जायनात अशें घेवप न्ही. जशें एक एग्जाम्पल म्हणल्यार दूद आनी फ्रुट्स, तर हे दोनूय खरें अनकम्पॅटेबल. आमी मिल्कशेक केन्ना केन्ना डेली घेतात, केन्ना तरी घेवपाक हरकत ना, पूण सदां घेवप इज नॉट गूड फॉर स्कीन, काती खातीर तें बरें न्ही. तशेंच चड तळिल्लें खावप ऑर चड हेवी जेवण जेवप, रातचें उसरां जेवप, नाजाल्यार अनटायमली जेवण, हे खुबशे अशीं कारणां कुश्ठ चिकित्सेन चरक संहितेन सांगल्यात. आनी प्रत्येक आजारा प्रमाणें ताची कारणां वेगवेगळीं आसात. सो तुम्ही आता कितलीशीच उदाहरणां दिली म्हणजे जी चरक संहितेत आसा. बरोबर. आनी तुमी म्हळें की चरक संहिता हो तुमची गीता बायबल असो पवित्र असो ग्रंथ. हय बरोबर. म्हणजे जो आयुर्वेदाचो अभ्यास करता ताच्या कडेन ही पुस्तकां आसूंकूच जाय. हय आसूंकूच जाय. संस्कृतान आसा तो पूर्ण ग्रंथ. आनी सगळेच जो कोणी आयुर्वेद शिकता ते चरक संहिता, सुश्रुत संहिता हो सगळो पूर्ण ग्रंथ आयुर्वेद वाचता. शिकता ताका संस्कृत येवप हें गरजेचें. कित्याक फर्स्ट इयराक सगळ्याक संस्कृत कंपल्सरी शिकचें पडटा. नाजाल्यार जें कितें मुख्य बरयलां तें आमकां समजून घेवप कठीण जाता. शक्य आसा कारण संस्कृता बद्दल सगळ्यांकूच ज्ञान आसा. हय, म्हणल्यार थोड्यांक आतां कठीण जर वता जायत जाल्यार ताज्यो कमेंट्रीज आसा अवेलेबल. पूण आमी आतां भगवत गीता जर पळयली जाल्यार कृष्णान कितें सांगलां तें ताज्याच उतरांतल्यान आमी जर आयकलें जाल्यार प्रत्येकाचें जें घेवप ताज्या वयल्यान अर्थ घेवप हो वेगळो आसता. तसोच चरक संहितेचो आसा. म्हणून जर संस्कृत कळ्ळें जाल्यार चड बरें, नाजाल्यार तुमी म्हळें तशें की आपल्याक आवड आसा जाल्यार आपणें शिकूंकूच जाय, ताका मागीर आनी पर्याय ना. बरोबर. दोतोर तुमी आतां कितलीशींच कारणां दिली. उसरां जेवप, चड जेवप. आतां उसरां जेवप अनटायमली हें अनेक वेळा आमच्या कामकाजाक लागून जाता. बरोबर. चड जेवप हें कितेंय बरें लागलें जाल्यार खावप जाता न्ही. सो हाका कशें वाट काडप दोतोर? आतां उसरां जेवप ताचेंच लायफ घेया. आतां ताका पेशंट्स जाता किंवा मागीर ताचें ऑपरेशन्स आसता. बरोबर. मागीर ताणें कशें एक उदाहरण दिया. आतां म्हळ्यार आमी पयलीं भशेन जशें ग्रंथान सांगलां न्ही, सुर्यास्त जावचे पयलीं जेवपाचें, नाजाल्यार सुर्यास्ता वेळार जेवपाचें, हें सगळें आतांच्या जगान इतलें प्रॅक्टिकली पॉसिबल जायना. तातूंत मार्ग काडपाचो म्हळ्यार कितें, रातचें उसरां जर जेवण जालें जाल्यार हलकें घेवप, कितें पेज जेवप, नाजाल्यार सूप पिवप, अशें कितें तरी खावप. आनी जें हेवी आसा तें मातशें बेगीन जेवप, हें करूं येता. नाजाल्यार जर कशेंच तरेन जर अवॉयड करपाक मेळना न्ही जाल्यार द आन्सर इज पंचकर्म. म्हळ्यार हें सगळें करून आमच्या शरिरान कितें ना कितें दोश हांगा थंय वयर सकयल जाता. नाजाल्यार टॉक्सिन्स जो म्हणटा, म्हळ्यार बरे तरेन आमी जर टायमली फूड घेवना, उसरां जेवलीं जाल्यार अनडायजेस्टेड जे पार्टिकल्स आसता ते आमच्या शरिरान उरता. हे भायर काडपा खातीर पंचकर्म करपाचें. आनी म्हणून पंचकर्म आजकाल चड गरजेचें आसा. कित्याक आमी जशें ग्रंथान बरयलां तशें एकाच टायमार जेवप, गरम सामकें जेवप, जावं तितल्याच प्रमाणान जेवप, हें सगळें आमचें काम आनी हें पळयल्यार जायना, पॉसिबल जायना. दोतोर आनी गरम खतखतीत बी आतां एक काळाड गेल्या न्ही. बरोबर. गरम करपाक सुद्दां टायम नासता. दोतोर तुमी शांतपणान उतरां दितात, म्हाका खूब बरें दिसलें. आनी म्हाका दिसता की म्हज्या आयकुप्याकूय खूब म्हायती मेळ्ळी आसतली. दोतोर म्हाका न्ही 4 चलयांनी फोन केल्ले आनी सांगलां आपलीं नांवां सांगूं नाकात. तांकां न्ही मुर्मान विशीं जाणून घेवपाक जाय. कित्याक अशें म्हणटात की जेन झीचो प्रश्न तो. ताज्या विशीं तुमी कितें सांगशात? जाल्यार सगळ्या हांव फर्स्ट कितें सांगता सगळ्याच युथांक की तुमचें जें जेवण आसा न्ही तें चडांत चड होम फुडाचें. आतां म्हजे कडेन मुर्मा आयिल्ले जितले कोण पेशंट येतात, कॉलेजीचे जावं शाळेचे जावं, तांची एक वायट संवय म्हळ्यार सदां नाजाल्यार अल्टरनेट डे चिप्स खावप. हे जे तळिल्ले आसता न्ही
हे तळिल्ले जेन्ना आमी खातात ते बरे तरेन डायजेस्ट जायना आनी हे डायजेस्ट जालें ना की ताजे अनडायजेस्टेड जे पार्टिकल आसता ते सगळ्या शरिरान सर्कुलेशनान भोंवता आनी जेन्ना पचन सारकें आसना सगळ्यान फर्स्ट इफेक्ट दिसता तो आमच्या फेसाचेर, चेहऱ्याचेर, तोंडाचेर दिसता. तो सगळ्यान पयलीं म्हळ्यार आपलें जेवण सारकें आसपाक जाय. दुसरें, दिसांतल्यान एक 3-4 फावट नॉर्मल साद्या उदकान तोंड धुवपाक जाय. चले स्पेशली बॉयज जे स्पोर्ट्साक बी वतात चल्यांचें लक्षूच नासता, चलयो चड धुतात आनी चले धुवत ना. हय, 2 टोकां आसता. प्लेन उदकान धुवप नाजाल्यार आजकाल सल्फेट फ्री फेस वॉशीस मेळटा ते वापरल्यार जाता. आनीकूय बरें म्हणल्यार बेसन ना जाल्यार मूग दाळीचें पीठ हें आनी चड बरें. फेसाचे जर स्कीन कातीची बरी दवरपाक जाय जाल्यार तें साबण अशें स्क्रब म्हणून यूज केल्यार जाता, वापरल्यार जाता. दोतोर, ल्हानपणान आमकां न्हाणयतना बी चण्याची पिठी लायता दुदान घालून, बरोबर, कितले अजुनूय इफेक्टीव जाता? हय तर खूब इफेक्टीव. म्हळ्यार म्हाका दिसता गोंयान तरी ती पद्दत अजुनूय चालू आसा. थोडी बेसन लायता, थोडे नाचणेचें पीठ लायता. दोतोर, आतां ही तुमी कारणां सांगली मुरमांची. हय, आहार पयलीं तो रिफ्लेक्ट जाता तुमच्या चेहऱ्याचेर, तोंडाचेर. उपाय कितें? ताचेर उपाय म्हणल्यार सगळ्यात हांव एक सादें म्हणून सांगता की आमकां एक संवय न्ही की बुळी आयली की तें हातान ती हें केलें, हय, फोडटात, ते अजिबात करप ना. मागीर ताचे दाग उरतात. ताचे दाग उरतात आनी ताजो उपाय एक म्हणल्यार कितें आसा, सगळ्यान सोंपो उपाय न्ही, एक 15 मिनटां दिसांतल्यान काडून एक्सरसायज करप. म्हळ्यार प्रत्येक जण तें करपाक शकता. आतां एक्सरसायज केल्ल्यान कितें जाता, जेन्ना घाम येता ऑर आमी मातशें आमच्या सर्कुलेशनाक एक पूश दिता तेन्ना आमच्या घामांतल्यान, आमच्या सर्कुलेशनांतल्यान हे जे टॉक्झिन्स आमच्या चेहऱ्यार पिंपल्स निर्माण करता ते भायर वता शरिरांतल्यान आनी मागीर हे पिंपल्स कमी जावपाक शकता. फक्त एकूच आसा की जर हॉर्मोनल रिजन्स आसत न्ही, हॉर्मोन्साच्या कारणान जर ते पिंपल्स येता जायत जाल्यार मात ताका वखदां घेवची पडटा. म्हळ्यार ते होम रेमेडीज करून ते वचनात, मागीर खंयच्या आयुर्वेदीक डॉक्टराक दाखोवन ताजेर वखदां घेवची. सो म्हजी 4 फ्रेंड्स आशिल्ली, तांणी मुरमान विशीं विचारिल्लें, आपली नांवां सांगूं नाका म्हणून सांगलें. सो तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. मुरमान विशीं आमकां कळ्ळें. दोतोर, तुमच्या आवडीचें पद हांव घालताच, पूण ताच्या पयलीं न्हय म्हाका आनी एका आवयन प्रश्न विचारला. तिणें आपलें नांव सांगूं नाका म्हणा. ती म्हणटा की जाल्लें भुरगें आसा न्ही, ताच्या कातीची काळजी कशी घेवप, म्हणजे शी इज वरीड की आमी भुरग्याक तेल लायतात न्हय, बरोबर, हय, तें बरोबर न्ही काय विचारता. मागीर ती कशें करप ल्हान भुरग्याच्या कातीची? ल्हान भुरग्याक न्ही सदांच डेली तेल लावनूच न्हाणोवपाक जाय. आनी हातून वेगवेगळ्या प्रकारची तेलां आजकाल मेळटात. आयुर्वेदीक तेलां बरी बरी मेळटा भुरग्यांक लावपाची, ती स्पेशल आसता, वेगळी आसता. तेल लावन जर न्हाणयलें न्ही जाल्यार जाय तितल्या प्रमाणान त्या भुरग्याच्या कातीचें जें मॉइश्चर आसा, ओलावो आसा, तो जाय तितल्या प्रमाणान उरता आनी ताका तातूंतल्यान उबूय मेळटा. म्हणल्यार आमचें थर्मो रेगुलेशन जाता, बॉडीची हीट जी आसा न्ही ती मनशाची स्कीन रेगुलेट करता. तर ल्हान भुरग्यान कितें आसा की जेन्ना आमी तेल लायतात तेन्ना ताका ऊब मेळून ताची स्कीन बरी उरता, ताजें हेल्थूय बरें उरता. म्हणून भुरग्यांक तेल लावनूच न्हाणोवपाचें. न्हाणयतना हांव जाल्यार म्हणटलें की खूब चड साबण वापरप न्ही भुरग्यांक. तांकां अशेंच बेसन दुदांतल्यान जावं नाचणेचें पीठ सुद्दां दुदांतल्यान मिक्स करून तें लावून तांचें स्क्रबिंग कशें मातशें केल्यार जाता. साबण चड वापरलो ना जाल्यार भुरग्यांक बरो. दोतोर, तुमचें उत्तर आयकतना म्हाका एक प्रश्न विचारचो दिसलो की ल्हान भुरग्यांक जे आमी तेल लायतात ताका आनी मागीर लवेक कितें संबंद आसता काय? लव तशी ताजी आपोआप वताच, पूण आमी जेन्ना तेलान ती वचना, जे आमी बेसन लायता न्ही दुदांतल्यान कालोवन जावं पीठ खंयचें ताज्या शरिराक घश्टितात तेन्ना ती लव मात कमी जाता. हय, तेलान ती कमी जायना, बेसन ना जाल्यार ते नाचणेच्या पिठान ती कमी जाता. सो दोतोर, आमची खूब बरी संस्कृती. हय तर, हय, ताजे आमकां आतां कळना, म्हणजे आतांच्या भुरग्यांक किंवा आतांच्या तरूण पिढीक तेल बील नाका आसता न्ही. हय, बरोबर.
एक सुंदर अशी आमची संस्कृताय आयुर्वेद आमकां तुमी म्हायती दितात. बरोबर. दोतोर, प्रश्न येत आसात. नावेलीच्यान आमकां ब्लॉसम विचारता की केंसां खातीर आयुर्वेदीक पद्दत कितें, केंस गळचे न्हय म्हणून. ते म्हणटा की आपूण स्पोर्ट्स प्लेयर. ओके. आतां कितें जाता, प्लेयर जे आसता स्पोर्ट्स जावं खंयचे एक्टिविटीज करपी मनशां आसता तांकां घाम खूब येता. एक्झॅक्टली. सो तांणी न्ही एक अल्टरनेट डे तरी केंस धुवपाक जाय. आनी धुतना आयुर्वेद अशें म्हणटा की तुमी खूब गरम अशें उदक वापरचें न्ही, कोमट उदक वापरपाचें. कोमट वापरल्यार कितें जाता, जी केंसाच्या मुळां आसा ती डिस्टर्ब जायना आनी हेअरफॉल जायना. दुसरें म्हणल्यार जर हेअरफॉल कमी करपाचो न्ही जाल्यार आहारांतलें मीठ कमी करपाक जाय. म्हळ्यार मीठ चड आशिल्ले खंयचेय आयटम, लोणचें, पापड, नाजाल्यार आजकाल चायनीज आनी चाट खातात, तर ही सगळी मीठ चड आशिल्ली जी खाणां आसात ती कमी करपाक जाय. आनी तेल, आमच्या गोंयान जें गांवठी तेल मेळटा खोबरेल, हें तर लावपाचेंच. म्हळ्यार आयतारा जर केंस धुवता जायत जाल्यार शेनवारा रातचें तेल लावन नेक्स्ट डे जर धुलें न्ही जाल्यार केंस चड दीस काळे उरतात आनी केंस झडय बी ना. ही सादे सोपे उपाय आमी गोंयान बरे तरेन करपाक शकता. सो ब्लॉसम, नावेलीच्यान तुज्या केंसा खातीर दोतोराचो हो सल्लो की तुवें खोबरेल तेल लावप, एवरी ऑल्टरनेट डे न्हावप आनी खोबरेल तेल वापरप. सो म्हाका दिसता की ब्लॉसमांक आपली जाप मेळ्ळ्या आसतली. दोतोर, तुमी आयकल्या आसतलेच, हो प्रश्न, हे पद चालू आसतना म्हाका एक फोन आयलो मिलन नार्वेकार तिवाडेच्यान. त्यो आमच्यो रेग्युलर लिसनर, केन्ना केन्नाय फोन करतात. तांणी तुमकां खूब खूब धन्यवाद म्हणात. त्यो म्हणटात की तुमी शांतपणान, सॉफ्ट स्पोकन उत्तरां दिता, आपल्याक आवडल्या. आनी म्हाकाय तांणी थँक्यू म्हणून म्हाका तांणी आशिर्वाद दिल्या. सो मिलन बायचे आशिर्वाद घेत आमी फुडें वचुया. तांचो प्रश्न असो आसा की कोविडा उपरांत तांकां खूब त्रास जाले. ती म्हणटात की आपूण जेन्ना आपले हात उगडे उरतात, म्हणजे साडी न्हेसता तेन्ना ब्लावज घालता आनी काकण, हाज्या मदीं हात धवे जाल्या. आपणे खूब उपाय केले. ती म्हणटा की आपल्याक आयुर्वेदान तुमी कितें मदत करूंक शकशात. अच्छा. आतां हात धवे जाल्या म्हणटा जाल्यार ते कशे तरेन धवे जाल्या, ती मेलनिन पिगमेंट म्हणटा कमी जाला. दोतोरान सांगला. बरें. जाल्यार हाका एक होम रेमेडी, सादो सोपो उपाय आयुर्वेदान जो आसा ते म्हणल्यार मेलनिन जेन्ना कमी जाता ते वाडोवपा खातीर एक 10 थेंबे गोमुत्र अर्क 1 कप उदकान घालून तो सदां उपाशी पोटार घेवचो. आनी थोडो तेंप सकाळचें जें कोवळें वत आसता, वतान थोडो वेळ बसपाक जाय. जाल्यार जे धवे जाला ती स्कीन आमच्या बाकीची जी स्कीन आसा ताच्या प्रमाणे जाता. हे 2 सादे सोपे उपाय ती करपाक शकता. हाजे फुडले खुबूच चड जर धवे जाला आसत जाल्यार मात ताका वखदां घेवची पडटली. ओके. सो मिलन बाय, तुमकां दोतोरान उत्तर दिलां की एक तर तुमी वतान रावपाक जाय आनी गोमुत्र अर्क 10 थेंबे 1 पेला उदकान घेवपाचें. आमी आशा करता, देवा लागीं मागता की तुमची कात सुंदर परत आशिल्ली तशी नितळ जावं. कॉला खातीर धन्यवाद. दोतोर, म्हज्या मनान एक विचार आयलो. आमी आतां पार्लरान वतात. आमच्या जिणेचो तो एक भाग जाला. आनी फेशियल आनी कितें कितें. बरोबर. सो हें सगळें गरजेचें आसा. आनी जर वचूंक मेळ्ळें ना जाल्यार अशें दिसता न्ही की घरच्या घरा सुंदर दिसपाक कोणाक आवडना. बरोबर. आतां सुंदर दिसप आनी नितळ रावप ह्यो 2 वेगवेगळ्यो गजाली. हाजेर तुमी कितें सांगशात दोतोर? आनी तशें पळोवपाक गेल्यार आज खंयचीच बायल अशी सुशेगाद ना न्ही. आपलें घर, काम, मागीर स्कूटर, मागीर आपलें 4 चाकी वाहन. सो अशा ह्या वेळार ही सुंदरता किंवा नितळ रावप, हाजेर तुमी कितें सांगशात? हय, बरोबर. सगळ्यान पयलीं हांव सगळ्यांक सांगूं इच्छिता की सुंदरता जी आसा न्ही ती कात धवीच आसली म्हणून सुंदर दिसता अशें ना. सुंदर दिसप आनी नितळ आनी स्वच्छ क्लीन रावप. और ग्लो म्हणटा आमी, एक प्रकारचे तेज आसता. ते खंयच्याय वर्णा आसत जाल्यार तो एक ग्लो आसचो चेहऱ्याचेर, तोंडाचेर. जाता दोतोर की मनान तुमी बरी आसप, विचारांनी बरी आसप, ते नॅचरली तोंडार दिसता. ह्यो सगळ्यो ऐकीव गजाली किंवा आमचे अनुभव. पूण आतां
म्हज्या सारकी अनेक आयकुपी भयणी आसतात. दोतोर आमकां कितें सांगशात काय, जेणे करून आमी आनीक बरी दिसतली. हय, हांवें कितें केलां, म्हजें यूट्यूब चॅनलाचेर अशें एक इन शॉर्ट घरा तुमी कितें करपाक शकता. ड्राय स्कीन आसत, ऑयली स्कीन आसत आनी सेन्सिटीव स्कीन, हाका घरा तुमी फेशियल कशें करपाक शकता हें सांगलां. आनी तातूंत हांवें तिनूय स्किनाचें इन शॉर्ट सांगपाचें म्हणल्यार, जर ड्राय स्कीन आसत न्ही जाल्यार खंयचें तेल तुमी आठवड्यांतल्यान 2दा अशें चेहऱ्याक मालीश करून स्टीम घेवपाक शकता. तातूंत चेहरो सामको बरो उरता, तो ग्लो जो आमकां जाय तो मेळटा. आनी तेल म्हळ्यार आमी खोबरेल तेल गोंयांत मेळटा तें लावंक शकता, नाजाल्यार एरंडेल तेल, कॅस्टर ऑयल. तर जांची एज 40+ आसा न्ही ताणें खोबरेल तेला परस एरंडेल तेल वापरचें. कित्याक तें रिंकल्स कमी करपाक जावं कॉलेजन कमी जावन जो लुजनींग जाता आमच्या चेहऱ्याचेर तें टायटनेस हाडपा खातीर एरंडेल तेल सगळ्यान बरें. तर ड्राय स्किनान तें करप. ज्यांची स्कीन ऑयली आसा त्यांनी एक प्रकारची हळद येता, वायल्ड टर्मरीक म्हणटा ताका, केरळान ताका कस्तुरी मंजल म्हणटात. तर हे जे आसा टर्मरीक, ती प्रकारची हळद चेहऱ्यार लावपाची पेस्ट म्हणून लेप कसो, आनी आठवड्यांतल्यान 2दा एक 5 मिनटां वो लेप लावन दवरपाचो आनी धुवन उडोवपाचो. ही जाली ऑयली स्किना खातीर. आनी ज्यांची स्कीन जाली ऑयली जाली आनी ज्यांची स्कीन सेन्सिटीव आसा न्ही, सेन्सिटीव स्किनान सदां फेसाक फ्रुट्स लावपाचे. आनी हातूंत सगळ्यान बरें फ्रूट म्हळ्यार आवोकाडो. तर आवोकाडोचो पल्प काडून 1 चमचो भर जर आठवड्यांतल्यान 2दा चेहऱ्याक मसाज केलो न्ही जाल्यार चेहरो तुमकां फेशियलूय करपाची गरज भासची ना. इतलो बरो इफेक्ट मेळटा. म्हळ्यार पार्लरान वचून फेशियल करपाचें एक पर्सनल हें आसा, म्हळ्यार करपाकूय जाता. जांकां घरा एक 5 मिनटान कितें तरी करपाक जाय, तांणी हे सगळ्यो गजाली करत आनी चेहरो धुवपाक जर बेसन वापरत न्ही जाल्यार चेहऱ्याची स्कीन खूब बरी उरपाक शकता. चण्याची पिठी अशीच वापरप दोतोर? अशी वापरपाक जाता. जावं जांची ड्राय स्कीन आसा न्ही तांणी दुधांतल्यान ती लायल्यार चड बरी. हय. सो दोतोर, तुमी सुंदर अशी म्हायती दिता आनी म्हज्या आयकपी भयणी खातीर हांव सांगपाक सोदतां की स्टुडियोंत आमच्या डॉक्टर अदिती महाजन आसात, प्रसन्न अशें व्यक्तिमत्व. आनी म्हाका दिसता की तांणी कातीची जतनाय ह्या विशयाचेर आमकां सुंदर अशी म्हायती दिल्या. दोतोर, एक 12 मिनटां म्हज्या हातांत आसा. आतां हांव पद वाजयना. हांव तुमकां एक प्रश्न विचारतां की दोतोर, तुमी जर ह्या क्षेत्रान येवून आशिल्ल्यो, आयुर्वेदीक हातून क्षेत्रान डॉक्टर म्हणून येवून आशिल्ल्यो, जाल्यार तुमी कितें करपाच्यो? कठीण प्रश्न आसा, कित्याक म्हाका आयकुपाक आवडटा दोतोर. हय, म्हाका दिसता हांव हावजवायफ जाता आशिल्लें. म्हळ्यार भुरग्यांची काळजी घेवन घर सांबाळप हें म्हाका खूब आवडटा. आनी आयुर्वेदीक दोतोर जर जावन आशिल्लें जाल्यार हांव घरा रावन म्हजें घर सांबाळटलें आशिल्लें. दोतोर, पूण हांव तर अशें म्हणीन की आतांय तुमी तुमचें घर बरेंच सांबाळटा आसतली. दोतोर, आमकां तुमच्या छंदा विशीं जाणपाची खूब इच्छा आसा, जाणून घेवपाचें. पदां आयकप म्हजो सगळ्यान म्हळ्यार आतां सद्याचो छंद जो हांव करपाक शकता. असो पयलीं जेन्ना भुरगीं नाशिल्लीं तेन्ना हांव बाकीचे क्राफ्ट, क्विलिंग बी करतालें, पूण आतां ताका टायम मेळना. सो आतां छंदाक टायम मेळ्यार जो खंयचो छंद जोपासपाक शकता तो म्हळ्यार गाणी आयकप. आनी म्हणूनच म्हाका ह्या कार्यक्रमांत तुमी आपयलें आनी तुमी विचारलें तुमची आवडीची गाणी खंयची. हें जेन्ना विचारलें तेन्ना म्हाका इतलें बरें दिसलें की ओके, एक लायट वातावरणान आमी वचून एक बरें डिस्कशन करतलीं अशें एक म्हज्या नजरे समोर आयलें. दोतोर, तुमी अशें सांगतना हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की तुमी म्हळें न्ही हलकें फुलकें वातावरण, तशें पळोवपाक गेल्यार आमच्या आकाशवाणीचो एक परिवार कसो. आनी आमचो आकाशवाणीचो परिवार कंप्लीट जायना जो मेरेन आमचे लिसनर्स तातूंत नासतात. सो अशा आमच्या फॅमिलीन तुमची बी भर पडल्या. दोतोर, हांव तुमकां खूब खूब धन्यवाद म्हणटा. म्हाकाय खूब बरें दिसलें तुमकां मेळून. आनी कातीचे म्हाका दिसता जतनाय तुमी बरी करता. तुमच्या चेहऱ्याचेर जे एक स्मायल आसा हांव भितर आयलें तेन्नाच्यान आतां पर्यंत म्हाका दिसता ती स्मायल जर आसत न्ही जाल्यार इट मेक्स नॉट ओन्ली द स्कीन बट होल बॉडी व्हेरी हेल्दी. दोतोर, आकाशवाणीन आमकां खूब कितें दिलें. आकाशवाणीन आमकां हांव न्हय आमी म्हणूंक शिकयलें. आनी आकाशवाणीचेर ज्या वेगवेगळ्या लोकांक
फ्रॉम डिफरंट फिल्ड्स पर्सनॅलिटीज मेळटात जावं आमचे लिसनर. आतां हय. आमकां ही मिलन नार्वेकार ती म्हणटा की आपूण सिनियर सिटीजन. हय. ज्या तरेन तिणें म्हाका सांगलें की हांव तुका धन्यवाद म्हणिना, हांव तुका आशिर्वाद दितां. हय. दॅट इज सगळें. बरोबर. म्हाका हय. दिसता की म्हाका हांव श्रीमंत दिसता. बरोबर. आनी म्हाका दिसता की खरेंच आसा. आकाशवाणीचेर काम करपी प्रत्येक मनशाची हीच भावना आसतली. बरोबर आसा. दोतोर, आमी चड व्यक्तिगत उलयनासतना फुडें वतना आमकां दिवचलच्यान साधना धारवाडकार हांणी प्रश्न विचारला. हां. एक्सफॉलिएशन म्हळ्यार कितें? दोतोर, म्हजो उच्चार बरोबर आसा? बरोबर आसा. एक्सफॉलिएशन. एक्सफॉलिएशन म्हळ्यार आमी जे स्क्रबिंग म्हणटा जावं कितें तरी एक अशें कोर्स रफ कितें तरी पावडर घेवन ती स्किनाचेर घासप आनी तातूंत कितें जाता जे डेड स्कीन आसता ती घासल्या कारणान ती वता आनी स्कीन निवळ जाता, सर्क्युलेशन वाडटा. तर एक्सफॉलिएशन करप जावं स्क्रबिंग करप हें सगळ्यान बरें स्किना खातीर. आमी फेसाक तें बेसन लावन करपाक शकता आनी आयुर्वेदान उदवर्तन म्हणून एक हें आसा, ट्रिटमेंट आसा. फूल बॉडी जशें आमी तेल लावन मसाज करता न्ही, तशी पावडर लावनूय आमी हें एक्सफॉलिएशन करता, उदवर्तन म्हणटा ताका. ताणें स्कीन बरी जाता, ग्लो बरो येता स्किनाक आनी हाज्या बरोबर फॅटूय कमी जाता. म्हळ्यार वजनूय कमी जावपाक ताजें खूब मदत जाता. दोतोर, सांगात म्हाका हां. न्ही, तुमी उलयता म्हाका आनी एक प्रश्न पडलो की आमकां बायलांक न्ही त्या तोंडाचें जाताच. हय. तोंडाचें आमकां आसताच की बरोबर. बरें दिसप हें सगळ्यांक हय. आवडटा. पूण दोतोर, पांयांचे कात्रे हें एक आतां कॉमनूच जाला न्हय? बरोबर. ते कित्याक जाता दोतोर? हो म्हजो प्रश्न. ताच्या पयलीं विचारता की एक्सफॉलिएशन म्हणजे साधना धारवाडकार हांकां ही जाप मेळ्ळ्या आसतली, तांकां हांव बरोबर. देव बरें करूं म्हणटा. त्योय बी आमकां नियमीतपणान फोन करतात. तांकां वाऱ्यार वचपाचें नासता. बरें. सो खंयच्याय भागाचेर जे आमी स्क्रब करतात हय. ताका हें उतर एक्सफॉलिएशन एक्सफॉलिएशन म्हणटा. म्हणटात. बरोबर. दोतोर, कात्र्यां विशीं आमकां सांगात. हां. आतां पयलीं पांयांक कितें जातालें, घरान शेणाच्यो जमनी आसताल्यो, हय. एक समजू येतालें. हय. आतां पूण आतांय कात्रे पडटात न्ही, पडटा. ताचें कारण कितें दोतोर? सगळ्यान पयलें म्हणल्यार ड्राय स्कीन जर आसत न्ही, म्हळ्यार जर उदक चड सारकें पिना आनी जेवणान खंयच्याच प्रकारचें तूप, तेल हे जर सामकेंच बंद केला जायत न्ही, जाल्यार कात्रे पडपाक शकता. पांयांकूच न्ही, हाताक सुद्दां कात्रे पडटात. आनी ताका घरचो हांगा लोकल उपाय म्हळ्यार भिंडेल आसता, तर तें भिंडेल लावप थंय. ताका मॉडर्न हातून कितें शिया बटर जावं कोकम बटर हेय बी आसात, तेय बी लावपाक शकता पांयांक. केन्ना लावप दोतोर? रातचें लावन दवरप आनी रातभर लावन सकाळचें मागीर पांय धुतले जाल्यार हेजे ड्रायनसाक लागून जे कात्रे पडटा ते कमी जाता आनी रोखडे घाव भरून येतात. सो भिंडेल किंवा अशें कोकम बटर, शिया बटर, अशें लावन. हय, अशें लावन दवरपाचें रातचें. ओके. सो पांयाचे तोंडाची ही जाली, मागीर आमची कात्रे जाले. दोतोर, एक प्रश्न असो आसा, ताणें आमकां विचारला, कांय दुर्घटना किंवा एक्सिडेंट जाले हय. जाल्यार त्वचारोपण हें आयुर्वेदान शक्य आसा काय म्हणून खरें हो म्हळ्यार प्रश्न आमकां विचारला हं. मिलन सावंत हांणी हां. म्हापशेच्यान. हां. त्वचारोपण हें सगळ्यान पयलीं सुश्रुत संहितेनूच सांगिल्लें आनी म्हणून सुश्रुताक फादर ऑफ सर्जरी म्हणटा. तर जरी आयुर्वेद दोतोर, आयुर्वेदानूय सर्जरी आसा? सर्जरी आसात. फादर ऑफ सर्जरी सुश्रुत, ज्याने सुश्रुत संहिता बरयल्ली. फक्त आजकालच्या हातून आयुर्वेदीक लोक चडशे हे करनात. सर्जरीज खूब कमी लोक आसा करपी, पूण मॉडर्न जे एलोपॅथी आसा तांचे रिसर्च जाल्ल्या कारणान, नवीन शोध जाल्ल्या कारणान तांणी ते बरेच फुडें व्हेले आनी तांचे हे सर्जरीज चड जाता. पूण सगळ्यान पयलीं जे रायनोप्लास्टी सांगल्या, जो हे त्वचारोपण सांगला, ते सुश्रुत संहितेन सांगला. सो त्वचारोपण हे सुश्रुत संहितेन बऱ्या तरेन एक्सप्लेन केल्लें आसा. सो ते करप हें फायद्याचें? म्हणजे तांचो प्रश्न असो आसा की एक्सिडेंट जालो, हां, जाल्यार करपाक जाय. म्हळ्यार
हय हय म्हळ्यार बरें दिसपा खातीर जेन्ना खूब चेहऱ्याचे जावं खंयचेय विजिबल पार्ट आसा ताका जर इजा जावन तो पार्ट बरो दिसना असो जर जाता शक्य आसा दोतोरा कडेन एडमीट जावचें पडटा. हय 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 ओके दोतोर म्हज्या कडेन न्ही एक 4 मिनटां आसात. बरें. आमकां तुमचो संदेश जाय आयकुप्यां खातीर, आयकुपी भयणीं खातीर आनी तुमचो आदर्श. बरें. आदर्श दोतोर वता आतां जर म्हजे आयकुपी कितल्योश्योच भयणी आसा तांकां जर तांच्या भुरग्यांक आयुर्वेदाक कॉलेजीन वचपाचें आसा जाल्यार कशें वचप. 4 मिनटान दोतोर तुमकां सगळें सांगचें पडटलें. बरें बरें. संदेश सांगपाचो म्हणल्यार हांव स्किनानूच चड पळयता जावं कातीचे चड पळयता. तातूंत म्हाका एकूच सांगचेंशें दिसता की आपल्या मनान न्ही सदांच जर आमी अशें विचार केले की हांव बरें दिसता म्हणून जाल्यार आपली स्कीन बरी उरता. तें कंपॅरिजन आसचें न्ही. म्हळ्यार अमूक एक जण अशें दिसता, आपूण अशें दिसता, हें कंपॅरिजन न्ही केन्नाच करचें न्ही. प्रत्येक पर्सन इज युनीक आनी ईच पर्सन इज ब्युटिफुली मेड बाय गॉड. म्हळ्यार देवान ताका बरें रूप दिल्लें आसाच. अशें जर आमच्या मनान आसत न्ही जाल्यार आमची स्किनूय बरी उरता. दुसरें तुमी विचारलें आयुर्वेदाचे एडमिशन्स. तर आयुर्वेदाचे आतां देवादयेन 2 कॉलेजीस आसा गोंयान. एक शिरोडा आसा गोमंतक आयुर्वेद कॉलेज आनी दुसरें आसा तें धारगळ सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें. सो भुरग्यांक आतां बरें एक्सपोजर आसा. खंयचेय 2 कॉलेजांतल्यान एक कॉलेज ती चूज करपाक शकता आनी आयुर्वेद करियर म्हणून निवडपाक शकता. म्हळ्यार आमकां जर सगळेंच नॅचरल कॅमिकल नाशिल्ले अशा वर्ल्डान अशा जगतान जर घुसपाक जाय न्ही जाल्यार आयुर्वेद इज द आन्सर आय फील. हय दोतोर तुमी खूब सुंदर अशी म्हायती दिली की जें शास्त्रोक्त हें. हय दोतोर तुमचो आदर्श. तिसरो प्रश्न आशिल्लो. हांवूच आतां विचार करतालें की म्हजो तिसरो प्रश्न कितें आशिल्लो काय म्हणून. अच्छा. whom I consider as my आदर्श. तुम्ही आता इतली बरी आसा सो तुमचो आदर्श कोण आनी ताज्या विशीं आमकां जाणून घेवपाची इच्छा आसा. बरें. म्हाका न्ही पुण्या आसतना म्हजे आयुर्वेद शिकयल्ले डॉक्टर अजीत जोशी म्हणून आसा. ते म्हजे सदांच आदर्श आसात. म्हळ्यार चिकित्सेच्या दृश्टेन जावं एक मनीस म्हणून तांणी सदांच आमकां बऱ्यो गोश्टी शिकयल्यो. आनी एक गोश्ट तांणी शिकयली की आयुश्यान म्हणपा लागल्यो अदिती सगळेंच तुका पयशान मेळचें ना. म्हणून तूं जर चिकित्सा करतना त्या फुडल्या मनशाक बरें दिसचें आनी तुका जाय तितलें तुजो उदरनिर्वाह जाता इतलें करून जर बरे तरेन तुवें चिकित्सा केली जाल्यार तुका तुजी भरभराट जातली अशें त्यांनी सांगिल्लें. आनी म्हाका दिसता ते तांची मेसेज घेवन हांव सदांच आयुश्यान फुडें गेलां. सो ते म्हजे सदांच आदर्श आसात. दोतोर काळजाक हात घालपी अशी तुमच्या जोशी सरांची उतरां की तुका जाय तितलेंच घे तुजी आपसूकूच भरभराट जातली. आनी म्हाका दिसता की पेशंटान बरें जावप आनी ताणें तुमकां आशिर्वाद दिवप हातूनच सगळें आयलें. बरोबर. तुमी होतोळ म्हळें तुमचे लिसनर्स जशे तुमकां तशें केन्ना केन्ना आमकांय अशे पेशंट येवन सांगतात न्ही दोतोर देव बरें करूं तुमी हें वखद दिलें आमकां खूब बरें दिसलें. ही जी उतरां आसतात ती उतरां आयकून खूबच समाधान जाता. दोतोर तुमचे आदर्श तुमचे हॉबीज तुमचे सगळें तुमी जी इतली सुंदर म्हायती दिल्या हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. 55 मिनटांतले फक्त आतां 20 सेकंद आसात. वता आकाशवाणी परिवारा तर्फे तुमकां हांव धन्यवाद म्हणटा. हांवूय आकाशवाणी परिवाराचे धन्यवाद म्हणटा. म्हाका हांगा येवन खूब बरें दिसलें. एक वेगळ्या प्रकारचो अनुभव मेळ्ळो. सो दोतोर परतून एकदां आमी केन्ना तरी अशीच मेळुया एक वेगळो विशय घेवन. आयकप्यानो ही आशिल्ली लायव्ह फोन इन अस्तुरी कातीची जतनाय ह्या विशयाचेर डॉक्टर अदिती महाजन हांच्या लागीं आमी सादिल्लो संवाद. हांव चारुशिला तुमचो निरोप घेतां. नमस्कार. देव बरें करूं.